Solves por razón, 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 solves por razón. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हणलें, प्रवाद्यांचे फोंड बांदतात तुमी, पूण तुमच्याच पुर्वजांनी ताका जिवेशी मारले, तुमचें कोटा. तांणी तांचो जीव काडलो आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. म्हणटूच तुमच्या पुर्वजांनी कर्तुबां तुमी मजूर करतात म्हूण तुमीच सारकी गोवाय दितात. त्या पासत देवाचे जाणवेन लेगून अशें म्हणलां, हांव तांचे थंय प्रवादी आनी दुर्बूत धाडटां आनी तांतल्या थोड्यांक जिवेशी ती मारतली आनी दुमाळो दितली. ह्या पासत संवसार रचला थेवन तावन सगळ्या प्रभाताचे रगत वारवलें ताचो हिशोब हे संस्थेन दिवचो पडटलो. आबेलाच्या रक्तांत वेदी आनी पवित्रस्थाना मदें जिवेशी मारल्या जाकारेसाच्या रक्ता पुर्यान वय हांव तुमकां सांगता, हे संस्थेन ह्या सगळ्याचो हिशोब दिवचोच पडटलो. धर्मशास्त्रान तुमचें कोटा जाणवायची चावी तुमी घेवन आसात. तुमी भितर सरले नात आनी सरतली आसली ताकाय भितर सरूंक दिलें ना. ताणें हें सगळें ताका म्हणले उपरांत फारिझेव आनी धर्मशास्त्री एकदमूच ताचेर पाळांक लागले आनी ताका सबर प्रश्न घालून तोंडाक तोंड जालें. ते ताका फास मारून ताच्या तोंडांतलें कितेंय सांपड जावन ताचेर बोगलांड घालूंक सोदताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. मोगाळच्यान जेन्ना कोणूय एक भोंवडेकार आमचे इंदेक येता, स्पेशली फॉरेनर वो जावं फॉरेन डिग्निटरी, ताका सदांच एक इच्छा कशी आसता. कसली इच्छा? टू गो अँड विजीट द ताज महाल. आनी तुमी जाणात दिल्लीच्या आग्रांत जरी तर तुमी गेले जाल्यार हें ताज महाल आमकां मेळटा आनी जायते जाण थंयसर फोटो काडटात. हांवें पासून काडला थंयसर वचून. आनी कित्याक काडटात म्हगेलो बाबू लोक काय बरें तें दिसता. दे से दॅट इट इज वन ऑफ द वन ऑफ द वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड. पूण चडशे जाणांक खबर ना हें ताज महाल कितें तें. तुमकां विचारल्यार तुमी म्हणटले, फादर इट्स अ मॉन्युमेंट. बरें आसा, बट इन रियलिटी इट्स अ टूम. तो जावन आसा एक फोंड सानो. कोणाचो? मुमताज म्हणटात तें. ती जावन आसा अकबर मुमताज म्हणटाचे शाहजहानाची बायल. ताणें म्हगेलो बाबूंडू हें फोंड बांदलेलो आपल्या बायलेच्या उगडासाक. आनी इतले कोस खंय ताणें हे काडले फोंड बांदपाक. अशें म्हणटात जे जाणी फोंड बांदलो, स्पेशली द बिल्डर्स इंडियाक एंड द मेजन्स, तांचे खंय ताणें हात कातरले. कित्याक ताका नाक आसलें आनी वचून दुसऱ्या स्वातीर असलेंच ताज महाल बांदलोलें. एंड इट्स अ रियल वंडर टू सी. काय बरें भाशेन तें बांदलां. न्हू, आयज जेजू असल्या फोंडाची खबर करता. म्हणजे भायल्यान काय बरें दिसतात पूण भितरल्यान सगळे कुसल्यात. आनी जेजू आयज न्हू निमाणे कडेन हे दिसांनी तुमी आयकलां, जेजू ह्या फारिझेवांक झुपाटी दीत आसा सारको. तांचें तोंड सारकें तो फोडीत आसा. हे भाशेन तुमी फोंड तुमी कुसलोले, तुमी भायल्यान बरें दिसतात हे दिसांनी. आनी आयज निमाणे कडेन तो ताका म्हणटा, तुमी जावन आसात खरेंच असले तुमी. भायल्यान तुमी सारके बरे दिसतात, भितरल्यान तुमी सगळी ओडशिकेन आनी घाणीन भरल्यात. आनी कित्याक म्हणटालो, कित्याक जेजू म्हणटालो सानो, कित्याक तांचें जिवीत सानो ते कितें कोत्तात आनी कितें जिवितान दाखयतात
तोंडान सांगतात आनी कितें कोत्तात वेगळेंच. देर वॉज रियल डुप्लिसिटी. एग्जाम्पल, देव मंदिरांतल्यान ते सारके फुडें येताले. फुडें येवन व्हडल्यान मागणी करप, व्हडल्यान कांतार करप. पूण जेन्ना ताका भिकारी दिश्टी पडलो, गरीब दिश्टी पडलो लोक भायल्यान, एक भिक्षा पासून घालूंक ते फाटीसून. हे भाशेन ताच्या काळजांत मोग नाशिल्लो, दया नाशिल्ली, पूण भितर सारके उपास करता तेन्ना ताचे तोंडार इतलो काळोख दिसतालो की ताच्या तोंडार पावस कसो मांडला दिसतालो. सारकें काळें तोंड करताले, म्हणजे दाखोवंक की लोकांक आमी उपास करता आयज. पूण उपास करून कसलो फायदो? तांच्या जिवितांत गरिबांक बोगडून ते चेपताले, तांची बाटां आपणी कोत्ताले, गरिबांची बाटां. आनी हाका लागून जेजूसान तांचे हे सगळे कर्तूब तोंडार मारता. तुमी भायल्यान बरें दिसतात पूण भितरल्यान सारके कुसल्यात. आनी आयज गोडे जेजू सांगू आमकांय बी म्हणीत, तुमी हांगासर जीं येतात तीं कांय बरी तुमी मिसाक येतात सकाळची, आनी मागीर घरा वचून तेंच तुमचें स्टार्ट. ह्योच गाडयो मारतात, ह्योच दुस्मानकां येव. तर गो जेजू आमकांय बी म्हणत, तुमी ह्या फारिजां भाशेन, वो तुमी ह्या फारिजां परस पास्ट. भायल्यान तुमी बरे दिसतात, आनी तुमी पळयल्यार आसा न्हू, आदीं खूंय जुदेवाच्या काळार फोंड धोबो पेंट मारताले, जे भाशेन आमचे सिमित्रीन आतां फोंडाक पेंट मारला ते भाशेन पेंट मारताले. कित्याक? समज तुवें चुकीन हे फोंडाक हात लायलो, तुवें 7 दीस यू हॅव टू डू द प्युरिफिकेशन. तूं सारको मेळो म्हूण परगडटाले. आनी 7 दीस हे भाशेन तुवें खंयच वचूंक पावनासलें, हे भाशेन क्वॉरंटायन कशें. कित्याक? तुवें तुकाच नितळ करपाक जाय आशिल्लो, कित्याक तुवें ह्या फोंडाक हात लावन तूं बोश्टवला. तर हाका लागून हे धवे फोंड करताले. यूज टू पेंट जस्ट टू वॉर्न पीपल नॉट टू टच एक्सिडेंटली. कित्याक ताचे पडी हे फोंड खंय रस्त्याचेर देगेर आसताले, आनी लोक मागीर ताका हे भाशेन तांचेर पांय दितालो. तर आयज सांगपाचें म्हणल्यार म्हगेलो बाबलिणो आमकां हेंच, आमी जाणा आमी सगळीं आमचे भितर कसलें कसलें दोगेपण आसा. एवरी वन ऑफ अस. कोणूच सारको काळजान नितळ ना. कसली एक सुवात आसा जी आमी लिपयता दुसऱ्या मुखार. There is one particular area in my life that I don't want to show to others, that I hide from others. But we know that we cannot hide it from God. कितली तुवें लिपयल्यार देवा कडल्यान देवाची नदरे मुखार तुवें लिपोवंक जायना, कित्याक ताका सगळें ताबी आसा. ही नोज एवरीथींग. तर कितें गरजेचें आयज न्हू आमचें जिवीत ताच्या हातान घालपाक. सायबा तुका ताबी आसा, कसलें दोंगेपणां करता तें. आनीक हांव खरेंच ओस्कोत, आय एम रियली अ वीक पर्सन. आय गीव माय सेल्फ टू यू. जे भाशेन आमी फाटीं म्हणलां, चेंज माय हार्ट. म्हजी काळीज हात लाय, आनी तुकाच ताबी आसा, तुज्यानूच जाता. ओन्ली यू कॅन डू इट, बट आय ऑल्सो शूड कॉपरेट. हांवें बी म्हजो आदार दिवपाक जाय म्हजें जिवीत बदलपाक. तर असलें मन आमकां मागुया, आनी हे भाशेन आमचें काळीज आमचें मन उक्तें करून जेजून ह्या काळजाक हात लावन जिवीत आमचें नसरूंक आमकां मिसान देवाची कृपा मागुया. अशें आसा.